आम्ही असा सध्या कुचेले ह्या रस्त्याचेर जो 3 माडांनी रस्तो वयता त्या रस्त्याचेर सध्या हांगासर आमी आसा। सध्या एक हांगासर एक फटल एक्सिडंट जाल्ल्याची खबर सध्या समोर येयलेली आसा। एक एक्टिवा आनी एक पल्सर जी आसा हेंच्या मदीं एक्सिडंट जाल्लो आसा। आता एक्झॅक्ट कळोंक ना की हो एक्सिडंट जाला हो कसो जालो, पूण एक्सिडंटाचो इम्पॅक्ट जो आसा हो इतलो नेटान आसलो की थेट ती एक्टिवा जी आसा ही दुर्गार मारून थेट तो पडलेलो आसा आनी अशें कळलें की तेजी तकली फुटल्यान तो थंय जागीच मरण पावलेलो आसा। सो दुसरो तेजो वांगडी जो आसलो अजून तो तेजें नांव कळोंक ना, पूण इतलें आमकां कळलें की जो तेजो वांगडी जो आसलो तेजो पांय इंजर्ड जाल्लो आसा। इतली इन्फॉर्मेशन सद्या मेरेन पावलेली आसा। सद्या घटनास्थळी म्हापसा पुलीस सध्या पावलेले आसा, तेंच्यांनी इन्वेस्टिगेशन केल्लें आसा, पंचनामा सध्या चालू आसा। ह्या फटल एक्सिडंटा बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनीक मेळटली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करतले। पूण सद्या आमकां जे हांगासरले जे सोर्स आसा त्या सोर्साच्या म्हायती प्रमाणे आमकां कळलें की हो जो भुरगो जो फटल एक्सिडंट जाल्लो आसा हेचें नांव जावन आसा एरॉन फेर्नांदीस म्हणून, अशें सद्या आमकां कळलेलें आसा। आता एक्सिडंट कसो जालो अजून हे एक्झॅक्ट रिजन कळना, पूण एक्सिडंटाचो इम्पॅक्ट इतलो नेटान आसलो। थेट तुमी पळोवंक शकता ही एक्टिवा जी स्कूटर आसा ही कशी तरेन डॅमेज जाली आमकां दिसना येता हांगासर। जी दुसरी गाडी आसा ती इतल्या पयस वचून पडलेली आसा, ही पल्सर ही हांगासर हाडून हांगासर पडलेली आसा। ही गाडी जी आसा ही फुडल्यान सगळी डॅमेज जाल्ली आसा। आता हो एक्सिडंट कसो जालो, कोणें कोणाचेर मारली हें अजून एक्झॅक्ट कळोंक ना, पूण हितून इतलें कळलां की एकलो हितून सद्या मरण पावलेलो आसा आनी दुसरो जो आसा भुरगो तो इंजर्ड आसा, तेजो पांय मोडला आनी आतां तांकां सद्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्या व्हेल्ले आसा। सद्या घटनास्थळी म्हापसा पुलिसांचो स्टाफ सद्या हांगासर पावलेलो आसा। ह्या एक्सिडंटा बद्दल आनीक आमकां अपडेट मेळत रावतली, तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो हांगासर प्रयत्न करतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान। आम्ही वयताले मरे जाण म्हाजे फुड्यान एक गाडी आसली, पुरतेन रिक्षा येयली, पायलट रिक्षा येल्लो, येना फुडें तेच्या आंगार घातली। तो फ्रेंड आयकलो, एक्टिवा घेवन आलो, फुडें आलो, तो म्हाजे फुडें आसलो, हांव फाटीं आसलो, तेजेर घाली ना फुडें, तेणी कट मारलो आनी तो गेलो, कित्याक म्हाका तो फुडें आसलो, म्हाका कळोंक ना गाडी, आनी तेणी आमच्या ऑपोजीट रोडान येयलो पळय, तेणी गाडी डायरेक्ट फुडें आंगार हाडली, हाडिना फुडें तेची हेडलायट फूल मागीर दोयार भरली, ऑपोजीट येयलो, ते गाडी घाल्लो लोकया, ऑपोजीट येना फुडें म्हाका आनी चान्स सायडीक मारपाक, आनी तेजेर मारली, म्हाजी गाडी स्लीप जावन तेजेर बसली आनी तोय पडलो आनी हांवूय पडलो। तुम्ही 3 माडांनीच्यान वांगडा घरा येतालो, वांगडा दोघे येताले, गेल्ले न्हू, फास्ट आसले तुमी? फास्ट 40-60 स्पीड आसतली, 60 स्पीड, स्ट्रेट रोड आहा न्हू, ओके, कडल्यान सकयल येता 60-70 वता येता स्पीड, आनी तेन ऑपोजीट मारलें आमच्या रोडार, ती गाडी घालो ओके। तुम्ही वांगडा उलयत येताले? ना उलयत ना, तो म्हाजे फुडें आसलो, फुडें आसलो तुज्या? तो फुडें आसलो, ओके, मातसो डिस्टन्स खूब आसलो, तो फुडें आसतना फुडें हांव फाटीं आहा, ओके, तेणी कट मारलो कित्याक तेका गाडी पडी दिसली, म्हाका तेका दिसली गाडी फुडल्यान? तो फुडल्यान आसलो न्हू, ओके, म्हाका दिसोंक ना, म्हाजे हेचेर मारली पांय, तेणी डायरेक्ट गाडी सोडून दिली, बसताना फुडें पांय ट्विस्ट जालो, थंय पडल्यान म्हाजी गाडी शिकून तेका लागली आनी तो पडलो। तूं रायट सायडीक घालो का तो? आमी लेफ्टान आसले न्हू येताना। ना तो खंयच्या दुर्गा सायडीक घाल्लो आतां? ना 3 माडांक वयर न्हू, येता पळय आमी आतां वयता न्हू, तो येयलो ऑपोजीट म्हाज्या रोडार येयलो, तो स्ट्रेट मागीर आंगार भरली तेन्ना आमी धपकून पडले। फुडल्यातल्यान गाडी येयली ती दिसोंक ना तुमकां? ना दिसली गाडी, पूण हांव म्हाज्या रोडार येयलो न्हू तो, ती गाडी घाल्लो लोकया, म्हाजी गाडी घेवन। ओके, कळ्ळें? कितल्यांक जालें? एक 10:30. 10:30. तुजें नांव कितें फूल आनी तेजें नांव? एरन. तो खंयचो? तो 3 माडांक गेलो. तो 3 माडांनी. ओके. तुका कितें लागलो पांयांक आनी? पांय मोडलो. पांय मोडलो. ओके. तुमी खंयसून येताले तर? खंय आसले तर तुमी? आमी खेळटाले, क्रिकेट खेळपाक गेल्ले न्हू, तो थंयसून येताले ग्रावंडा वयल्यान. क्रिकेट?
आतां आमी आसा सध्या जो रस्तो कुचेलच्यान 3 माडांनी वयता त्या रस्त्याचेर सध्या आमी आसा. हांगासर एक एक्सिडंट आतां जाल्ल्याची खबर कळिल्ली आसा. एक फटल एक्सिडंट जालो. एक जो भुरगो जो आसा हेचें नांव जावन आसा एरॉन फेर्नांडीस म्हणून. हो हांगासर जागीच मरण पावलेलो आसा. आतां आमी हांगासरले थळावीक जे कोण भुरगे वगैरे जे आसले तेंच्या कडल्यान आमकां अशें कळून येयलां की जो एरॉन फेर्नांडीस जो आसलो जो हांगासर मरण पावलो तो एक्टिवाचेर आसलो आनी दुसरो जो आसा हो पल्सर घेवन आसलो म्हणून. दोगूय जे आसा हे म्हापशेच्या वाटेन वयताले अशें आमकां इन्फॉर्मेशन सद्या मेवलेली आसा. आनी हो जो एक्टिवावालो जो आसा हो खंय तरी आवट ऑफ कंट्रोल जालो आनी थंय धपको जो आसा तेणें हांगासर जो कंपाउंड आसा त्या कंपाउंडाचेर मारलेलो आसा. तेतून तो सिरियसली इंजर्ड जाल्लो. ते तकलेक मार बसलेलो आसा आनी तो जागीच मरण पावलेलो आसा. तो दुसरो जो ताचो वांगडी जो आसलो हो फुडें वचून हेची गाडी जी आसा ही पडलेली आसा. हो पल्सराचेर आसलो आनी अशें कळून येयलां आमकां की ताचो पांय जो आसा हो मोडलेलो आसा. पांयाक फ्रॅक्चर जाल्लो आसा. आतां ताका सद्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा. जो हांगासर मरण पावलेलो आसा स्पॉटाचेर ताका सद्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेल्लो आसा. सद्या घटनास्थळी जर तुमी पळयत जाल्यार म्हापसा पुलिसांचो स्टाफ हांगासर सद्या पावलेलो आसा. आतां पुराय अपडेट कितें आसा पळय हो एक्सिडंट एक्झॅक्ट जालो कसो हेची फूल डिटेल जी आसा ही आमी हांगासर थळावीक जे कोण भुरगे आसा तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. त्याच प्रमाणे हांगासर जे स्पॉटाचेर सद्या पुलीस पावलेले आसात त्या पुलिसां कडल्यान आमी जाणून घेवया की हो एक्सिडंट एक्झॅक्ट जालो पळय तो कसो जालो कितें जाल्लें पळय ते अशीच अपडेट तुमकां आमी हो हांगासर जो एक्सिडंट जाला जो फटल एक्सिडंट जाला त्याच्या बद्दल दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.